हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर हांव पेडणेच्यान पत्रादेवी वयता त्या हायवेचेर आसा आनी ह्या हायवेचेर उगिया पावले काय वो हालींच वो न्यू ब्रिज बांदला जो जेका 6 म्हयने जाले आसतले ओपन केल्यार। आनी तुमी पळोवपाक शकता म्हाज्या फाटल्यान ह्या ब्रिजाचेर डेली रेंव पडलेली आसता आनी हे रेवे खातीर टू व्हिलर जे बाबडे कोण सकाळचे कामाक वयता तांकां त्रास जाता। ही पळय गाडी खंय बाउन्स जाली ती। सो हे सारके डेंजरस आनी हेची दखल कोणी घेवपाक जाय तर म्हाज्या हिसपान जाल्यार PWDन दखल घेवपाक जाय। कित्याक सांग हो आतां वयर गाडी वयर जेन्ना चडटा न्हू कितें तेन्ना हे सारकें करूंक ना हेंच्यांनी। जे अलायनमेंट जे आहा न्हू ब्रिजाचे आनी रस्त्याचे ते सारकें ना, गाडी बाउन्स जाता आनी हेच्या कारणा खातीर 4 व्हिलर वाले बाबडे जे कार जे कोण चलयतात न्हू तांकां एक्सिडेंट सुद्दां जावपाक शकता कितें। आनी अशे प्रकार हेच्या पयलीं घडले, फॅमिली काबार जाले। जेन्ना MVRन हो रस्तो बांदलो तेन्ना गोंयच्या PWD डिपार्टमेंटाचें कर्तव्य तो रस्तो सारको आसा काय ना तो पळोवप, तो रस्तो खंय नेमला खंय कितें त्रुटी आहा जाल्यार ती तेंच्यांनी चॅक करपाक जाय। आतां ह्या ब्रिजाचेर जेन्ना सकाळचे रेवेचे गाडये वयता सगळी रेंव पडलेली आसा। म्हाज्या फाटल्यान हो पॅच पळोवपाक शकता तुमी, सगळी रेंव पडलेली आसा आनी हेच्या पयलीं गांवांतल्या लोकांनी सुद्दां कंप्लेंट केल्या की हांगासर रेंव पडटा म्हणून आनी जेणे करून लोक स्लीप जाता म्हणून, पूण कोण दखल घेता। सो हांगालो पेडणेचो जो आमदार आसा बाब प्रवीण आल्लेकर, तुका हांव रिक्वेस्ट करता PWD कडेन मातसो उलय आनी हो जो ब्रिज आहा न्हू जे ब्रिजाचेर जेन्ना गाडी चडटा ते अलायनमेंट सारकें ना, गाडी बाउन्स जाता आनी फुडें सुद्दां सारको ना तो कितें गाडी जेन्ना देंवता तेन्ना सुद्दां बाउन्स जाता। सो ते मातशें चॅक कर आनी PWD चीफ इंजिनियर आहा तेजे कडेन वचून बस आनी हे मातशें रितीन करून घे। MVRन हायवे बांदली पूण आपणाक जाय तशी बांदली, आमकां गोंयकारांक जाय तशी बांदूंक ना। नयबागान प्रॉब्लम, धारगळी प्रॉब्लम, पत्रादेवी प्रॉब्लम, उगिया प्रॉब्लम, वयता थंय प्रॉब्लम आनी क्वॉलिटी जाल्यार टोटली फेल सारकी, क्वॉलिटी टोटली फेल। सो आयज आमचो जो गोंयचो CM आसा जो PWD डिपार्टमेंट घेवन बसलेलो आहा तेकाय हांव रिक्वेस्ट करता मातसो केन्ना टायम मेळटा न्हू जाल्यार म्हापशाच्यान पत्रादेवी एक रावंड मार आनी ह्या हायवेची परिस्थिती मातशी पळय कशी आहा ती। सो सद्या रायट नाव उगिया देवळा फुडें मातसो पत्रादेवी वयताना कितें ह्या ब्रिजाचेर मातसो लक्ष घाला आनी हो ब्रिज मातसो रितीन हेचे अलायनमेंट करून घे जेणे करून गाडये लोकांक सुरळीत चलोवंक मेळटले। आनी एक हांगाच्यान ट्युरिस्ट जे येतात महाराष्ट्राच्यान आनी बाकीच्या स्टेटीच्यान ते हांगासर येता, रातचें हें कळना, गाडी बाउन्स जावन एक्सिडेंट जावपाक शकता। ओके, हांव आशा धरता प्रवीण आल्लेकर आनी प्रमोद सावंत मेळोन आनी PWD मेळोन हे सगळें काम करून लोकांक गाडये सुरळीत चलोवंक मेळटा तशें करतले म्हणून। देव बरें करूं।